A free breast cancer screening camp was held at Valpoi Sattari. The idea was to take breast cancer screening to the village level. हांगा वाळपयतल्या वाळपयन भितर आसा ना जर जाल्यार हें स्कॅनिंग आनी हें सगळें करपा खातीर तुमकां खंय तरी शहरान वचचें पडटलें आनी थंय वचून हजारांनी रुपया खर्च करचे पडटले तुमचो वेळ जातलो ताजे पेक्षा ही एक सुवर्ण संदी त्यांनी तुमकां हांगा दारा कडेन तुमचे हाडून दिल्ली आसा आनी हाजो तुमी सगळ्यांनी उपयोग करून घेवंक जाय. डॉक्टरान आतां सांगलें की एक त्यांनी जी डॉक्टर शेळकर साळकारान सांगले की एक केस तुमकां सांगली पूण हांव तुमकां हांवें स्वता म्हज्या प्रॅक्टिसीन हांगा पळयल्ली एक केस सांगतां. एक जाली 7-8 वर्सां जाल्लीं आसतलीं हाका 25 वर्साचें अनमॅरीड म्हणजे जेचें लग्न सुद्दां जावंक नासलें अशें एक भुरगें आसलें. एक दिसा आवयन तेज्या ड्रेसाचेर फक्त हें वोलें पळयलें आनी विचारलें कितें जालां तुका कितें जालें. तर त्या नंतर मागीर आवयन ताका भितर घेतलें आनी पळयलें जाल्यार ताका ऑलरेडी एक छातयेन भितर गांठ जाल्ली आनी ती गांठ ऑलरेडी फंगेट जावन फुटलेली आनी त्यातल्यान जें हें बांदता तें त्याने ताजो ड्रेस वोलो जाल्लो. सांगपाचें म्हणजे फक्त डॉक्टरां कडेन येवन डॉक्टरां कडल्यान तपासणी करून घेवपाचें सोडून दिया त्या भुरग्यान सादें लज्जेक लागून आपल्या आवयक सुद्दां सांगलें ना ताका गांठ लागून ती बरेच जवळ जवळ 3 महिने तरी जाल्ले पूण त्याने केन्नाच आपल्या आवयक सुद्दां सांगलें ना की आपल्याक अशी अशी गांठ आसा आनी दुर्दैवान ती गांठ इतले पर्यंत हें पावली की थंयच्यान तें सगळें जें कितें आसा तें दुसऱ्या ब्रेस्टान भितर छातयेन भिंगार आनी हितून भितर आसलें आनी खंयचो डॉक्टर सुद्दां त्या चलये खातीर एक अनमॅरीड 25 वर्सांची चली तिच्या खातीर कांयच करूंक शकलें ना. आतां आय ब्रेस्ट कॅन्सर स्क्रिनींग म्हणजे कितें तुमी जाणा आसतले की ब्रेस्ट कॅन्सर छातीचे जे कॅन्सर आसतात ते वाडटात मोठ्या प्रमाणान वाडलेले आसतात पण बायलां कितें करतात तपासपाक येना कित्याक खरेंच भंय दिसता तांकां मेल डॉक्टर्स आसतले ते तांकां सांगपाचें नासता स्टिग्मा आसता एक सोशल स्टिग्मा आसता. सो हांगासर आमी कितें केल्लें आसा की युवराज सिंग फावंडेशन तुमी जाणा आसतले युवराज सिंग कोण आसा क्रिकेट प्लेयर सारके ताका जेन्ना कॅन्सर जाल्लो लंग कॅन्सर जाल्लो तेन्ना ताणें चिंतलें की जर अर्ली डिटॅक्शन जाय पयलीं जर कळत की कॅन्सराचें जर डायग्नोसीस जाय जाल्यार तो कॅन्सर पसरना आनी तशेंच बरें जावं शकता. ब्रेस्ट कॅन्सर आनी तशेंच आसा की ब्रेस्ट कॅन्सर जेन्ना आसता सुरवातीक जेन्ना बायलां ह्यो मोस्टली न्हाता आसतना छाती जर तपासता तेन्ना ताणें जर आपल्या छातयेर चॅक करत मास बी आसा जाल्यार तेंच्यांनी तपासपाक येवपाक जाय. सचिन गावस फॉर हेरल्ड टीव्ही.